मोल्लीम भागातल्यान कांय दिसा पयलीं आंगाक कांटो फुलपासारकी खबर मुखार आयली। ही घटना सणवारा दिसा रातची घडिल्ली। एका निश्ठूर मनशान निश्पाप सुण्याक लासून उडयलो। तो मनीस इतल्या निबर काळजाचो आसतलो की ताणें त्या सुण्यांक जळोवच्या पयलीं रोडान मारलो। DSPCA आनी कोलवाले पुलिसेन थंयचो पंचनामा केलो आनी माहिती प्रमाण ह्या सुण्याच्या गळ्यांत एक सांखळ आसली। पोस्टमॉर्टम रिपोर्टांतल्यान एक भिरांकूळ सत भायर आयला। सुण्यांक जळोवच्या पयलीं एका रोडान ताचेर खर वार केल्लो आनी मेल्या उपरांत ताका कार्डबोर्ड आनी कपडो वापरून उज्यान हुलपायलो। कोलवाले पुलिसेन BNS आनी क्रुएल्टी टू एनिमल्स एक्ट खाला अनआयडेंटिफायड मनशा आड गुन्हो नोंद केला। हांगासर कोण जेन्ना भुरगे येयले त्यांच्या लक्षान येयले त्यांच्यानी तुरंत जे NGOज आसात तांकां कळयलें आनी आतां सद्या घटनास्थळी पुलिसांचो स्टाफ पावलो। सो आतां पुलीस आपल्या तरेन कितें एक्शन घेतले हें आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करतले, कित्याक फाटल्या दिसांनी आमी पळयलां की कामुले जेन्ना जो रेजिडंट कोण रावतालो त्यांच्या त्या गांवांत तेणें दाण्याचो वापर करून त्या कुत्र्याक मारलो आनी मागीर दर्यान काडून उडयलो। खंय ना खंय एक्शन जाली खरी, पूण 200 रुपयान मागीर ताका सोडलो गेलो। आतां हेचेरूय अशेंच जातलें काय कितें? जर हो कल्प्रेट कोण तरी सापडलो जाल्यार हेकाय 200 रुपया दिवन सोडलो वयतलो काय कितें? हेचेर आमी आतां जाणून घेवपाचो प्रयत्न करतले।